बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. मेची 12 तारीख पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्याचो बुधवार. आज आंतरराष्ट्रीय नर्सांचो दिवस. या दिसांनी नर्सांची सेवा निजाकी उंचली जावन आसा. तांच्या त्याग असो, तांच्या सॅक्रिफिस असो, आमी उल्लेख करता. त्या खातीर तांकां आमी मान बगायता आणि तांचेर देवाचे आशिर्वादां आज प्रत्येक रितीन आमी मागता. सर्व नर्सांक या आंतरराष्ट्रीय नर्सांच्या दिसाचे उल्हास आणि शुभाशय. आज आमी सान पांक्रास एक रक्त साक्षी हाचो उडास आमी काडटा. इसवेंत फ्रिजियन जल्मलो तो मेच्या 12 तारखेर 304 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आता देवाचे उतर आयकून त्या वयर नियाळ करूंक मुखार सरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 17 वळी 15 उपरांत 20 आणि 2 थंयतावन 18वो अध्याय पयल्या वळी पर्यंत. पाऊला सांगता गेल्ले ते जण आतेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आणि तिमोतीन जाता तितले वेग्गी येवन आपणाक मेळजे म्हणली पाऊलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक फाटीं परतले. पाऊलू आरेयोपागाचे सभे हुजीर उबो रावलो आणि हे परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मानेस्तानो, सर्व तरांनी तुम्ही विशेष भक्तीचे मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जाला. तुमच्या शेरांतल्यान हांव भोंवन आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दिता. हो संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय गुन्हे पडला म्हणले परी मनशाचे सेवे साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर्व मनशांक जीव, श्वास आनी सर्व वस्तू दिता. एक मनशातावन सगळे मनशा कुळताने रचला आणि सगळ्या संसारार वस्ती करीशें केला. तांचे चारित्रीक काळ आणि तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशान आपणाक सोदिजे वा सासपजे आणि क्रमेण आपूण तांकां मेळजे म्हूण अशें ताणें केलां. पूण जाकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचे थंय आमी जियेता, चलतांव आनी आसांव. जशें तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा, आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाचे कलेन वा चतुरायेन केल्ले भांगाराचे वा रुपयाचे वा फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी लेखिनाये. नेनारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली ते नीस. पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसलेल्या सुमेस्त मनशांनी पातक रोडून जिणी बदलीचे म्हूण तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एका मनशा मरिफात नीती प्रकार संसाराची झडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जीवन उठोवन ताणें सुमेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जिवनपणा विशीं आयकतच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो
आणि हेर म्हणाले या विशयेन तुवें उलोवचें कितें आसा तें अनेक फावटी आमी आयकत आहों. अशें पावलू तांचे मदलो भायर सरन गेलो. तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पावले. हांचे मदें आर्योपागाचो सभेचो सांदो दियोनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेर आसली. त्या उपरांत पावलू आतेनांतलो भायर सरन कोरिंताक आयलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, बारीच आपुरबायेचें वाचप. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान एक एन्सायक्लिकल पापाल पत्र बरयलेलें आसा. त्या पत्राचो विशय भावार्थ आनी राजांव. भावार्थ आनी राजांव, फेथ एंड रिजन. त्या पत्राच्या सुरवेर तो म्हणटा, faith and reason are like two wings on which the human spirit rises to the contemplation of truth, and God has placed in the human heart a desire to know the truth, in a word, to know himself. तो म्हणटा, एका सुकण्याक दोन पाकटे आसात. वय की न्ही? दोन्ही पाकटे असल्यार मात्र ते उबोंक शकता. तशेंच मनशाक दोन पाकटे आसात. खंयचे ते? भावार्थ आनी राजांव. आनी हे दोन्ही पाकटे सांगाता मेळोन मनीस देवाचे वा सताचे ध्यान करच्याक साध्य आसा. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार भावार्थ आनी राजांव दोन्ही वापरून आमी देवा सची पावोंक साध्य आसा. देवाक समजूंक साध्य आसा. आनी अशें देवाक समजोवचें, देवाक सोदचें, देवाक पळयचें म्हणली आशा देवानच मनशाच्या काळजांत घाल्या. फिलिपांनी म्हणलें पळया, आमकां बापाक दाखय म्हणून. आमकां हर एकल्याक देवाक पळोवंक जाय. आनी ती आशा कोणें घाल्या? देवानच आमच्या काळजांत घाल्या. ती आशा संपूर्ण करची कशी? भावार्थ आनी राजांव म्हणले दोन्ही संगती सांगाता वापरून आमी देवाक सोदूंक प्रयत्न करूंक आसा. केवळ भावार्था मरिफात मात्र वा केवळ राजांवा मरिफात मात्र तें जायना. बगार दोन्ही संगती गरजेच्यो म्हणून पापा जुआंव पॉल दुसरो आमकां सांगता. आनी आयच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार हांगासर आर्योपागाचो लोक असल्या एका आशेन आसलो. म्हणजे तांकां देवाची वळख जाय आसली आनी त्या देवाक ते सोदून आसले. आनी सा पावलू तांकां भेटतच त्या देवाची वळख तांकां दिता. आनी येदोळ म्हणसर ते राजावान मात्र सोदताले, कित्याक ते तत्वशास्त्री. आनी आतां तांकां भावार्थ मेळटा. आनी आतां दोन्ही भावार्थ आनी राजांव दोन्ही वापरून ते देवाक सोदतात. पाऊलच्या काळार अथेन्स ग्रीसांत आसा, आतांच्या ग्रीसांत आसा. थंयसर वेचें बाग म्हाका फावो जाला. आनी त्या काळार थंयसर जायतीं दिवळां आसलीं, टेम्पल्स आनी श्रायन्स. विविध देवाचेर ते पातयणी दवरताले. आनी हर एका देवाक तांणी एक एक देवाळ बांदून घाल्ले, टेम्पल्स आनी श्रायन्स म्हणून. मनशां राजांव वापरून ते अशें समजतले की आत्मीक संसार म्हणलो एक आसा, स्पिरिच्युअल रेल्म म्हणून. आनी तें आमच्यान
संपूर्ण रितीन समजून घेवंक जायना. जायते देव आसात आनी त्या सक्कड देवा विशयी आमकां समजूंक जायना. पूण आमी मनशांनी बऱ्यान जियेचे जाल्यार, आमी करच्या कामांत आमकां यशस्वी मेळचे जाल्यार, आमकां भलायकी आमकां यशस्वी जायचे जाल्यार आमी देवांक दुखय नजो, तांकां संतुश्ट करीचे अशें ते चिंताले. आनी अशें तांची आध्यात्मिकता, स्पिरिच्युअलिटी मोगान बांदून हाडलेली न्ही, बगार बियान कित्या एखाद्या वेळा तूं देवाक सारकें दिनाय, देव तुका शिक्षा दिता. एखाद्या वेळा देवाक तूं संतुश्ट करताय, देव तुका आशीर्वाद दिता. असल्या बियाच्या स्पिरितान तांची आध्यात्मिकता बांदून हाडली. त्या देखून हर एका देवाक संतोष करचे प्रयत्न ते करताले. जावं पुरो तांकां बलिदान भेटोवचें, बली अर्पूची, जावं पुरो तांकां एक एक ग्रोट्टो बांदचो, एक श्राइन बांदचें, एक देवाळ बांदचें अशें. आनी इतले ते भियेल्ले की सक्कड तांकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक तांणी एक एक देवूळ बांदलें आनी एक देवूळ बांदलें आनी थंयसर खंयचीच मुर्ती तांणी दवरूंक नासली. पूण थंयसर तांणी असलें एक वेदी बांदलेली की ताका घाल्लें अपरिचित देवाक म्हूण बरोवन घाल्लें. म्हणजे खंयचोच देवाक बेजार जाय नजो, खंयच्याच देवाक रागार जाय नजो. आमकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक आमी वेदी बांदल्या आनी खंय म्हणी नांव नासतना वा कळीत नासतना उरलो जाल्यार ताका एक वेदी आसो न्ही म्हूण तांणी बांदून घाल्ली. सडावत फंक्शन आनी पळया, आखरेक धन्यवाद समर्पणे आसता. देव बरें करूं म्हणची उतरां सगळ्यांक सांगले उपरांत आखरेक कितें म्हणटात, कोणाची तरी नांवां सोडून गेल्यार दये करून बक्षिया आनी तुमकां सोमेस्तांक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुंगो केल्ल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक सांगलां, पूण एखाद्या वेळा कोणाचें म्हणी नांव चुकोवन गेलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा म्हूण. तशेंच सांगा, ह्या लोकांची परिस्थिती अशी आसली की तांकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक तांणी देवूळ बांदलां आनी खंय म्हणी एकलो आसत कोण ना. आनी ताका बेजार जावन ताणें आमकां शिक्षा दिवची नाका, शिराप दिवचो नाका. त्या देखून ताकाय एक आसूं न्ही म्हणून तांणी एक वेदी बांदली आनी थंयसर कांयच मुर्ती दवरूना. बगार तांणी अपरिचित देवाक म्हणून तें एक बोर्ड घालो, अननोन गॉड म्हणून. आता पळया, पाऊल थंयसर पावता आनी तो बारीच शाणो, व्हेरी स्मार्ट. आनी थंय गेल्ल्या वेळार तो ह्या लोकांनी इतल्या देवांची मुर्ती दवरून पुजा करचें, देवळां बांदून घाल्लीं पळोवन तो तांकां जोर करिना. तुमी कालें तशें अशें, तुमी तशें करतात अशें करतात म्हूण तो तांकां केंडिना वा बेंडिना. बगार तांचें तें आसचें बरेंपण तो वळखून घेता. तांचें तें कसलें बरेंपण आसलें, देवाक सोदीचें म्हणलें बरेंपण आसलें. ते देव तांकां येदोळ मेळोवना, त्या देखून तांणी आल्ल्या गेल्ल्या देवांक पुराय एक एक देवूळ बांदून घाललें. त्या देखून देवाक समजोचे, देवाक जाणा जायचे, देवाक मेळचे म्हणची आशा तांची ती आसली. आनी तेंच तांचे पॉझिटिव्ह पॉयंट आमचो पाऊल विंचता आनी म्हणटा, मोगाचेनो, तुमी भारी बरे मनीस आनी तुमकां देवाक मेळोवंक जाय, देवाची तुमी सोदना करते आसात आनी तुमी जाता तितल्या देवांक सोदून काडलां आनी तांचे खातीर तुमी एक एक वेदी बांदल्या. आनी आतां तुमकां एका देवाची वळख ना, त्या देखून तुमी कितें केलां, एक आल्तार बांदल्या आनी थंयसर अपरिचित देवाक म्हणून वेद बरोवन घालां आनी तो देव कोण म्हूण तुमकां कळीत ना. आतां हांव तुमकां त्याच देवा विशयी सांगूंक आयलां. तुमी कोणा विशयी कळीत ना म्हणलें पळया, त्या देवा विशयी हांव तुमकां सांगूंक आयलां. आनी तो जावन आसा एक नीज देव. आनी ताणेंच आमकां परगट केला आनी तो आमचे लागींच आसा. कोणाय तावनी तो चड पयस ना, कित्याक ताचे थंय आमी जियेता
चलतांव आनी आसांव. पळया, ह्या देवाक हांव तुमकां सांगूंक आयला म्हणून एका निजा देवाची वळख तो तांकां दिता आनी तो लोक ओपून घेता. पळय मगाळ भाऊ आनी भयणीनो, एक दोन संगती आज आमी हांगासर शिकया. एक कालिंग म्हळ्यार आमचो देव ताकाच आमकां उगडापें करता. आमी म्हळें आमकां हर एकल्याक देवाक मेळजे, देवाक पळयजे, बापाक पळयजे म्हूण आशा आसा. आनी ती आशा बापानूच आमच्या काळजान घाल्या. आनी ती आशा तो आमकां आशा जावन उरयनाशें, ती आशा संपूर्ण करूंक तो आदार दिता. आनी त्या देखून जेजू मुखांत्र आमकांच वा ताकाच ताणें आमकां उगडापो केला. उगडापो केला. आनी तो देव चड पयस ना. सांग पावलून सांगचे बरे, आमच्या मदल्या कोणाय तांचो चड पयस ना, कित्याक ताचे थंयच आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव. असलो अपुरबायचो देव आमकां मेळ्ळा. देवाक जावं अर्घां. त्या देखून ह्या देवाच्या सांगातपणान आमी वाडचें बारीच गरजेचें. दुसऱ्यान देवाचें उतर परगट करचें तें ह्या पाऊल थंय आसलें स्मार्टनेस आमचें थंय आसूंक जाय. पळया, तो बारीच जाणतो मनीस. थंयसर आसली परिस्थिती तो समजता आनी त्या परिस्थितीक लागून तो तांकां देवाचें उतर परगटता. आज आमी सकडांक वचून बायबल दिल्यार जावचें ना, वा येया इगर्जेक येया म्हणून तांकां शुभ वार्ता प्रसार केल्यारय जावचें ना. बघा रे, आधुनीक परिस्थिती वापरन, आमच्या हाताखालाच्या माध्यमांक वापरन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता. जावं पुरो व्हॉट्सॅपा मुखांत्र, जावं पुरो फेसबुका मुखांत्र, जावं पुरो इतर सामाजीक जाळी जाग्या मुखांत्र इनडायरेक्ट जावन, बारीच श्रूड जावन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता, कळनातल्या भाशेन. आनी अशें आमी आमची तकली वापरन, आमची जाणटेकाय वापरन, आमचे टॅलंट्स, आमचें विज्ञान, तंत्रज्ञान वापरन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता. अशें करचें तें पावलू आमकां एक आदर्श. हांवें एक खाराच्या पाटल्यान बरयल्लें पळयल्लें. माय बॉस इज ए कार्पेंटर सन. पळय, थंय जेजू मोरी जुजे म्हूण कांय बरोवना, पूण ताणें बरयलां म्हजो धनी एका सुताराचो पूत. पळय कशें हें उतर बारीच एक विशेश म्हूण दिसता आनी त्या विशयान सोदना करूंक एक प्रेरण दिता. आनी पळया, त्या मुखांत्र तें कोण पळयल्लो ताचे विशीं सोदना करूंक समजूंक कारण जाता. पळय, ह्या रितीन एक क्रिएटीव रितीन आमी देवाचें उतर प्रसार करूंक जाता. हर एका दिसा गुड मॉर्निंग, गुड नायट तुमी मॅसेज धाडटात. कलिंगी एक उतर गी, कालें बेश्टें फोटो गी धाडच्या बदलाक कित्याक देवाचें उतर धाडी नजो. एक सेंटेन्स तातूंत जेजू मरी जुजे आसचे म्हणूनच ना. पोरण्या तेस्तामेंतांत, नव्या तेस्तामेंतांत कितले गी जेजूची शिकवण आसा, प्रावाद्यांची शिकवण आसा, सिराकाच्या ग्रंथांत कितले अपुरबायेची शिकवण आसा. एक एक सेंटेन्स धाडलें जाल्यारय पुरो. स्टेटसार बेश्टें फोटो घालच्या बदलाक तें घाला, फेसबुकार तें घाला, कितें जायना? जाता. मनसिद्धरे मार्ग म्हणले बरे, आमकां मन आसल्यार हजार वाटो आसात. अशें आमी ह्या संवसारांत आधुनीक आपोत्सव जावंक प्रयत्न करया. श्लोक. सर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. तुमी सर्गानिवास्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाकणा सगळे तुमी ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुमी ताच्या दळबारानो. सर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. प्रितुमेचे राजा आनी सगळ्यो परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुन्सुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गांव.
सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. वै सर्वेस्पराचें नांव ती वाकडो, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव भोव व्हरतें. ताच्या नांवाची कीर्त सर्ग संवसारार शेकान शेक पावल्या. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. आपले परजेची सामर्थी तो सडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायेलाचो कुरव आनी आनंद. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हें वॅक्सीन पिडे विरोध सुस्चांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शापीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोंच्या आनी भुकेन आसच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुजावणे, पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजावण लाभय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके, पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा, पिडेन कश्टतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. आज जे कोण सल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जर्मन मेनेझस बेंगळूर टावन, इरविन पिरेरा विजय आता ओमान टावन, जेरोम कार्डोजा ओमजूर टावन, रेहा ब्रिट्टो शिर्वा उडुपी टावन, सुनीता पिंटो विजय आता दुबई टावन, तेरेसा डिसोजा पेरमन्नूर उल्लाल टावन, लेरिसा तावरो कटार टावन, जेनेव्यू पिंटो कुलशेखर मंगळूर टावन, मार्गरेट डिसिल्वा बोरिविली मुंबई टावन, प्रिन्सी लीडा डिसोजा नाक्रे कारकल टावन,
आनी रीटा जिवानी मालाड मुंबयतां जल्म दिसाची सुभाशय देवाची आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं म्हूण आमचें मागणें. तशेंच मेरी आनी रॉकी नायक हाळीहाळ कारवारतावन, एंटनी आनी ब्लेज डिसोजा बायना वास्को गोवातावन, आसिस आनी इदोलिन लोबो समसितावन, बॅप्टिस्ट आनी इव्हलिन डिसोजा शंकरपुरा उडुपितावन, एडविन आनी डॉल्फिन फर्नांडीस हिरेमठ होन्नावरतावन, नॉवेल आनी रेशमा लोबो होस्पेट मूडबिद्रेतावन, रेमंड आनी नतालिया डिसिल्वा बेंगळूर तावन, सचिन आनी ओलिविया डायस भटकळ कारवार तावन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. तशेंच रॉबर्ट आनी मीरा सल्डाना पांबुरू शांतीपुरा तावन काजराचो रुपयाळो जुबलेव आचरण करतात. तुमकां सुमेस्त जोडयांक ह्या दिसाचे सुभाशय, कंग्रॅच्युलेशन्स, हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी आनी देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन जोसेफिन डिसोजा आंबेंबाळ मंगळूर हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुर्बायेचो दीस मागता. परतेन एक पोटी सर्व नर्सांक ह्या दिसाचे सुभाशय. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.